मायणा नावेली साखळे हांगासर एक सुमारे सकाळच्या 10 वरांचेर घराच्या फुडल्या वटेनसून एक उजो लागून एक 15 हजाराची हाणी धर्मा नाईक हांच्या घराचेर जाली. सुमारे हे गजाली जाल्या उपरांत फायर ब्रिगेडीन हांगा येवन घरांतल्यो चडांत चड गजाली वाचोवपाचो प्रयत्न करून घरांतले भितर उजो वयच्या पयलीं सगळें पालोवन सुमारे 50 हजाराचें नुकसाण जाल्लेंच आसा. पण ह्या बाबतींत भितरलें जें सामान आसा तें वाचोवपाचो प्रयत्न करून वाचयलें गेल्लें. ह्या बाबतींत नवीन आपले बस्तान परत एकदां लावचें म्हणून तेंच्यांनी प्रयत्न करताले. त्या टायमार उजो लागून घरांतलें जें छप्पर आसलें त्या छप्पराचेर घरांतले जे बारीक वस्तू आसल्यो त्यो फुडल्या वटेनच्या घरांत दवरलेले ते सगळें जळून लास जाल्ले आसा. परत आतां ह्या बाबतींत फुडली चवकशी हांगातली जी फायर आनी पोलीस पळय करीत आसात की उजो हो कसो लागलो. ह्या बाबतींत घरांतले संशय व्यक्त करता की उजो लागप हो घटना जावं शकना. पण त्या बाबतींत तांकांय संशय खंय तरी दिसता. हां आनंद नाशिल्लो कोण आज कामार गेल्या उपरांत हे सगळें जालां हांगासर. तें कशें कितें जालें तें म्हाका खबर ना. मागीर तें कोणें तरी म्हाका रकाद दिलो आनी तो आपोवन घेवन येयलो म्हाका. आनी तेन्ना येवन काय हांगा उजो पडटलो आनी लोक सगळो जमोन तेंच्यानी पालयलो तो. 2 दार हाडलेले गर्व झाडले ते हांगा दवरलेले आमी गावपाक म्हणून आनी वयर एक पत्रे न्ही घातलेले वाशे हे ते आशिल्ले ते सगळे जळोन काबार जाले आनी कांयच ना. सगळे भायर कपडे न्हेसले तेवूय पिड्ड्यार जाले सगळे हे जाले नुकसान खातीर. सिद्धार्थ कांबळे.